आयज मार्चाचे 11 तारीख आयच्या दिसाक आमी सेंट जॉन ओगिल्वी हाचो उगडास करतात. सेंट जॉन ओगिल्वी हाचो जोल जुलयाचे 4 तारखेर 1579 ह्या वर्सा रुमनाकेत गांवांत स्कॉटलंड ह्या शारांत जालो. सेंट जॉन वॉल्टो ओगिल्वी आनी एग्नेस ओगिल्वी हांचो पूत जावन आसलो. जेन्ना जॉन वाडोन व्हडलो जालो ताका देवाचें आपोवणें येयलें आनी 1599 ह्या वर्सा तो पाद्री जावपाक गेलो. पॅरीस ह्या शारांत 1610 ह्या वर्सा तो पाद्री जालो आनी देवाचें उतर पोरगटूंक लागलो. सेंट जॉन ओगिल्वी पॅरिसाक कॉलेजींत शिकयतालो आनी ताच्यो जायत्यो मिलाग्री लोकांनी अणभवल्यो. मार्चाचे 10 तारखेर 1615 ह्या वर्सा ग्लास्को गांवांत सेंट जॉन ओगिल्वी वो संसार सोडून गेलो आनी 1976 ह्या वर्सा जॉन ओगिल्वी सांत म्हूण वळखून आयलो.